हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम बॅक टू माय चॅनल। आयज आमी करूया गोवन स्वीट डिश मणगण्याची रेसिपी। तर हांगा हांवें पयलीं घेतला 1 वाटी चण्याची डाळ घेतला, हे वाटेन मेजरमेंट केला, आनी 1 वाटी साबुदाणा घेतला आनी हेका 2 तास हांवें पाण्यान अशेंच फुगत दवरलेले। आनी आता तेंची क्वॉन्टिटी डबल जाल्ली आसा फुगोन। आणि हे आता आमी चण्याची डाळ आसा पळय, ही चण्याची डाळ आसा ती आमी 1 सिटी काडून कुकरान बरी शिजून घेवया। सो हांव आता हांगासर साबुदाणा जे आसा ते बरे शिजून घेता, उदकान घालता गरम आनी बरे शिजून घेता। आनी तेका न्हू अशें मदीं मदीं अशें हालत रावपा जाय, नाल्यार ते पोंदां लागूंक शकता। बरे ट्रान्सपरंट जायसर शिजोवन घेता। सो डाळ हांगा आमची बरी शिजलेली आसा आनी हांगासर साबुदाणा आसलेले ते बी बरे शिजलेले आसा। आता डाळ आसा ती हेतून घालून घेता, बरी मिक्स करता। साबुदाणा बरे शिजलेले आसा, हे पळय ट्रान्सपरंट जाला बरे। बरे मिक्स करता आनी हांगासर हांवें एका बारीक नाल्लाची सोय घेतला आनी ती बरी बारीक वाट्टा आनी तेचो रोस काडून घेता। सो हांगासर हांवें रस काडून घेतला, तो रोस आसा तो हेतून घालून घेता हांव। तो बरे मिक्स करून घेता। आनी तुमकां जर न्हू नाल्लाचो रस बी काडपाक नाका न्हू जाल्यार जी सोय आसा पळय ती न्हू सामकी बारीक अशी वांटून घेवपाची आनी मागीर घालपाची तेतून मिक्स करपाची, तशें बी जाता। आनी हांगासर हांवें एक हळदीचें पान आसा तें बारीक एक घेतलेले आनी तेका अशी गांठ मारून घेतला बरें धुवन आनी ते हेतून घालता। हेजो न्हू फ्लेवर बरो येता, हे जर हळदीचें पान घालीत न्हू जाल्यार तेजो फ्लेवर आसा न्हू तो खूब बरो येता आनी वास बी सारको बरो घमघमून वास येता तेका गोडश्याक। सो हांव हे घालून घेता हेतून। सो आता हे बरे शिजपाक दिवया आमी। सो गोडश्याक आमच्या खतखतो येयला बरो। आता हांव ऍड करता गोड, आता ऍड करता चवी पुरते मीठ आनी लास्टाक ऍड करता वेलचीचो पावडर इल्लोसो। सो मनगणे आमचे हांगा बरे शिजलेले आसा आनी आता हांव गॅस बंद करून घेता। सो रेडी आसा आमचे मणगणे।
आणि तुम्ही जाल्यार ड्रायफ्रूट बी हेतून ॲड करूंक शकता. ड्रायफ्रुट्स घालूंक ना हेतून, अशेंच केला सिंपल. आणि तुमकां माझी रेसिपी आवडली जाल्यार लायक शेअर कमेंट्स करात. आणि माझ्या चॅनलाक अजून सबस्क्राईब करूंक ना जाल्यार माझो चॅनल सबस्क्राईब करात.